हे कितें आसा न्हय हांगा स्थापन जाता पळय आयज ते देवाचो जागो आसलो ते देवाच्या जाग्यार म्हणजे ते सगळे लोक हांगासरले सगळे जे शिमेर म्हणून ते सगळे देवाक हे दवरताले आनी तो दवरलो कसो आदी खूब पुर्तुगेज टायमार सामान बी सातांच्यान लोक घेवन येताले ते हांगा रेस्ट करपाक ते दवरताले पूण त्या जाग्यारूच ते सीम आसल्या कारणान ते देवान दृश्टान दिलो की आपली जागा तो म्हणून त्या दृश्टांचेर ते खूब वर्सांचेर ते आमी आतां एक भाटकाराचे मिळालो तो आपल्याक मिळालो घरा मिळालो हें जाता दृश्टान दिसता की हांगा खापडेश्वर आपलें करूंक जाय म्हणून तेणें सकाळी तो आपल्या इनिशिएटिव्हन सांगलें की हो आपलोच जागो आनी देवान आपल्याक दृश्टान दिला म्हणून ते आपल्याक ते करपाक जाय म्हणून खापडेश्वराचें आनी तशें तेणें ते इतले देवाचें हें कितें तें सांगलां आपलो आंबो सिंबॉल म्हणून हो आंबो पळय तो सिंबॉलीक म्हणून तो आपलो वयलो खापडेश्वर कसो म्हणटा किंवा पिपळा असो म्हणटा तसो आपूण आंब्या वयलो अशें तेजें दृश्टान हांगा लागून आनी आदींच तें आसा हें आतां पयलीं बारीक प्रमाणे आसलां आतां तें कशें तरी जावन शिवकरण जाला तेजो लिप बी जाला पयलीं कोंबे इमे दिताले हांगासर विडो दवरताले विडो तर सगळे लग्नाचे बिग्नाचे लोक हांगा मुद्दम दवरताले हांगा एक हॉटेला कडेन आसा थंयसर दवरले ते सगळे जागे तशे ते आनी राखणदार आहे तुमचे हय भाटकाराच्या सीम न्हू भाटकाराक खबर आसा आनी भाटकारान इनिशिएटीव घेतला आपल्या जाग्यार करप बरी गजाल अशें तुमी येवचें देव कापेश्वराचें हें आसा म्हणजे तुमकां खबर आसा वळणाची रूच हें आसा आतां इनॉग्रेशन बी आसा कापेश्वराची मुर्ती हांगा येवपाची आहा पळयात तुमी कशा रितीन अशें देवाचें कपेश्वराचें पयलीं ही घुमटी आशिल्ली ही घुमटी हें करून गांवकाऱ्यांनी सगळ्यांनी मेळोन मेर्शेच्या लोकांनी हे पळय अशें करून आतां हे असो जागो हे केला आनी आतां कापेश्वरा हांगा जे विराजमान करतले आनी ते विराजमान करतना कापेश्वरान सगळ्या हांगासरल्या लोकांक म्हणजे मेर्शेच्या लोकांक जावं गोंयच्या सगळ्या लोकांक आशिर्वाद दिवचो आनी बरे भशेन तुम्ही कमिटी अध्यक्ष तू कितले आता पहिली खरी धाकटी घुमटी असलेली आमच्या आज्या पणज्या पयली ती पयले कितें करताले पयले हांगा सगळे कोण बिडो कोण पयले मारताले ह्या लोकांक पयली खबर नासली ती कित्याक आतां म्हाजो भाव दिपक गोंयकार म्हणटा पळय तो आनी रायकर सिद्धेश रायकर तो भाटकार तेणी ते भाटकाराची जमीन भाटकाराची थोड्यांक कितें दिसता कितें तें कुमलेच लुगार म्हणून एका फुडें एक उलयतात ते ह्या देवान सगळ्यांक जागृत केल्या आमी हे बेश्टे करून प्रसाद घेवनय केला कितें हें आनी प्रसाद घेवन बाबा अशें आहा म्हणून तेन्ना हें आतां केन्ना करपाचें आसलें आतां तें आतां आमकां प्रसाद सारकें सांगलें तेन्ना ती आयच्यान हें जालें फाल्यां ती स्थापन जाता फाल्यां म्हणून तुका म्हटलें आमी फाल्यां यो म्हणून अशें आनी कित्याक कापेश्वराची मुर्ती बसयल्या आनी उत्सव जालो बरे भशेन मेर्शे वाठारांत अपनागरा कडेन वयता ते सकयलूच बरे भशेन केल्ले आहा देव कापेश्वर प्रसन्न म्हणून बरयल्ले आसा ही तेंची पयली घुमटी हांगा तेंची पयली घुमटी आसताली आनी आतां तेंच्यांनी शेतारांनी हे सगळे फक्त आमी कापेश्वरा कडेन सगळ्यांचे गोंयचे बरें कर गोंयचे सगळ्यांचे बरें कर बरे भशेन सजयल्या कामां घातल्या ईश्वर पळयलें तुमी मुर्ती ल्हान आनी किर्ती केदी व्हडली म्हणजे भव्य मुर्ती बरी दिसता सुंदरशी अशी मुर्ती पळया कामार दवरलेली आसा तेजे आमच्या गोंयान कापेश्वराक कामळ मागीर चप्पल दिवपाची परंपरा आसा आनी तेच घालून तो सगळ्या रानां पानांनी तो भोंवता आनी आमचें राखण करता आमच्या सगळ्या भुरग्या बाळांचें मागता तेजे कडेन आमचें गोंय सांबाळपाचें काम करचें म्हणून आनी आमकां सगळ्यांक आरोग्य बरें दिवचें अशें
तुमकां खबर आहा ह्या मेर्शे खापरेश्वराची गुमटी आनी ही गुमटी आतां तेंच्यांनी पळयल्या ही नवी मुर्ती हाडून बसयल्या लोकांनी हेजें दर्शन घेवचें ही मुर्ती जरी बसयल्या ल्हान आनी ह्या खापरेश्वराचे किर्ती व्हडली महान आसा हांव मागता तेंचे कडेन तुमकां सगळ्यांक मेर्शेकारांक आरोग्य बरें दिवचें ह्या रस्त्यार जायते लोक वयता त्या सगळ्यांचें रक्षण करता